हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल. नेवील म्हणटा एस्तराक पावोवपाक गेलोलो स्कुलाक आनी निस्तलाकूय आयज तेणेंच पावयलें. सो कुयनी आयज पावोवपाक म्हाका पडलें 12:30. सो आयज ब्रेकफास्टाक जायतें हाडलां तेणें DSPन वचोन. तेंचे आमी पोग सोलपो ते लास्ट टायम टेस्ट केल्लें, बरें क्रिसमसाक हाडलेलें आमी, बरें आहलें टेस्टी तेंचें. सो एक पॅकेट घेवन येयला तो घारा पार्सल, आणि एक ब्रेड आणि 4 बीफ चॉप्स बरें आसता तेंचे, टेस्टी सारके विथ पोटेटो फ्लेवर. आणि ही जावन आसा ही आमची बीफ पॅटीस आणि रिसॉयसीस, आणि एक पॅटीस हाडला तेणें ब्रेकफास्टाक. सो कुयनी सारकें उमेदीन खातेलें म्हणटा ब्रेकफास्ट आयज. आनी एस्तराकूय दोत्तेली आमी ते स्कुलाक साण येयल्या उपरांत, आनी निस्तलाकूय आतां गेलोलो हा तो स्कुलाक. निस्तल येयल्या उपरांत उमेदीन हातो सारको. बरें आहा तेंचें सोगलें. आनी नेविलूय च्या पिता आतां, येयला तो आनी आतां मातशें रेस्ट घेता. आनी आतां कितें ब्रेकफास्ट आनी जेवणाचें कितें आहा तें रेडी कोत्ता. ओके. आयज चपाती केलें, जायते दीस जाले करूंक नाहल्यो चपाती. सो आयज टायम मातशें मेवलो म्हाका चपाती करपाक. ह्यो लांटून दवरल्या चपाती 20-25 आसतल्यो. फ्रायिंगा पॅनार घालपा उरल्या 1 by 1. नॉनस्टिकाचेरूच कोत्ता हांव. नॉनस्टीक आहल्यार मातशें फ्रायींग पॅन चड क्रिस्पी जावंक वचोना, बऱ्यो उठता सॉफ्ट, नाल्यार चड क्रिस्पी आनी गोड उरता. सो ही एक लाटलेली हा, आनी हे थोड्यो लाणपा हा, गुडे करूंक जाय म्हाका, रावंड बॉल्स. आनी हे फ्लावर दवरला हांवें लावपाक आनी लाणपाक. सो चडश्यो जाल्यो म्हाज्यो लाटून, थोड्योश्यो हा लाणपाच्यो, फक्त फ्रायींगूच उरल्या आतां चडश्यो करपाच्यो. सो हिंगा आहा करून दवरल्या ओद्यो. सो ही एक फ्रायींग पॅनार हा म्हाजी, मिडियम फ्लेमार गॅसार हा, आनी ऑलमोस्ट फ्राय केल्ल्यो हा. किचनान सारको स्मोक जाला म्हणटा फ्राय करून चपाती. आनी ही एक प्युअर बटर घी एक बरी येता, काव घी, फॉर कुकींग एंड फ्रायींग. सो ही घी घातल्या उपरांत चपाती सारकी आनीक बरी टेस्टी लागता, नाल्यार तितलो टेस्ट आसना चपातीक. सो बरी मेल्ट जातली आतां, बरी फ्राय करून बऱ्यो लागता त्यो टेस्टी. घी जायीच पडटा चपातीक. चपातीक घी ना जाल्यार तितलो टेस्ट आनी फ्लेवर येयना. सो 1 by 1 करून ह्यो काडूंक जाय म्हाका. त्यो आहा त्योय लाटून दवरल्या, त्यो बऱ्यो फ्राय जाता आनी फ्लेवरूय बरो येता चपातीक म्हणटा. घी आहल्यार बेश्टी लागून खावंक जाता, इतल्यो सॉफ्ट आहा, पयल्या आसतली तुमी, सारकी होल्ड जाता. दाल वेजिटेबल कितें आहल्यार आनीक बरी लागता आनी टेस्टी. ओके. 1 by 1 करून म्हाका काडूंक जाय सगल्यो. ओके. एटलिस्ट हाफ एन आवर नाल्यार 1 hour लागतलें जावपाक. सो म्हाज्यो लाटून सगल्यो जाल्यो चपाती 1 by 1, एटलिस्ट 2 or 3 hours जाली. आनी इतल्यो जाल्यो म्हाज्यो आतां फ्राय करून प्लेटान दवरल्या. आनी हें कितें आहा तें वॉश करून म्हाका डिशीज काडूंक जाय. लाटणी बा सोगलें कंटेनरान उदीक घालून दवरलां, मातशें पीठ लागलेलें आहा सॉफ्ट जावपाक. आनी गॅसार आहा चपाती. सो आनी हाफ एन आवर लागतलें सगल्यो फ्राय करपाक आनी काडपाक. इट्स ऑलमोस्ट डन. मागीर फिनिश. ओके. फकत हेंच उरलां फ्राय करपाचें आनी जालें मागीर. एटलिस्ट 2 hours केली म्हाका, आनीक 1 week नाल्यार 2 week आनी कांय नाहा करपाक. ब्रेड म्हाका चड लायक जायना, चपाती लायक. चडशीं भुरगीं ब्रेडू खावंक सोदता, आनी जॅम कितें न्यूटेला बा कितें लायल्यार मागीर चपाती खावंक सोदता ती, नाल्यार खावंक वचना. म्हाका मोस्टली प्लेन लागून खावपाक लायक, कित्याक ऑलमोस्ट घी हा न्हू तितून, बरी लागता खावपाक. आनी वेजिटेबल आहल्यार केन्नाय तिडकी मिडकी भाजी, मसूर दाल जावं कितें बिन्स, चोण्या भाजी. सो म्हाजी चपाती ऑलमोस्ट इट्स डन. 50 or 60 कशें जाल्यो सगल्यो धरून. एटलिस्ट 3 or 4 hours गेली म्हाका. मोवता म्हणल्यार चपातीचें पीठ, मागीर लाणटा, फ्राय कोत्ता म्हणल्यार
आनी हिंगा लिजट पापडूय रेडी. हेस्ताराक जाल्यार सारकें जेवणान लिजट पापड म्हणटा लायक खावपाक. शीता राबोन उमेदीन जेयता सारकें. पिकल लागून ताका तितलो लायक ना, चडशें पापडूय लायक म्हणटा हेस्ताराक. जालें म्हाजें पापडूय रेडी आनी चपाती रेडी. सो दीस इज ऑलमोस्ट डन. आतां कितें आहा तो लंच टायम जाला. आतां लंचाचें कितें आहा तें रेडी कोत्ता. शीत कितें नुस्तें घालपाचें फ्रायींग पॅनाचेर आनी जेवणूय वाडपाचें रेडी कोत्ता. रोखडो टायम जालो 3:30. आतां वयता रेडी जाता हाडपाक. रोखडो मॉर्निंग केन्ना जाता आनी हाडपाचो टायम केन्ना जाता कांय गोमूच ना म्हणटा. झूप करून टायम वयता. आनी कितें आहलें तें वॉश करून काडलें सिंकान. हिंगा सगळें क्लीन करून काडूंक जाय म्हाका. पीठ पडलां आनी कितें गॅसार तेल पडलां. सकयलूय क्लीन करूंक जाय. ब्रूम आनी ब्रश रेडी दवरला हांवें. क्लीन करूंक जाय. हिंगाय सकयल पीठ पडलां. कितें कितें फ्लार आहा सोमती सानान जमीनूय धुवपाक जाय म्हाका. आनी हें कोहें आहा क्लीन करपाक म्हाका. 3:30 म्हणल्यार रेडी जावपाक जाय. ओके. आयची रेसिपी म्हाजी जावन आसा मटन शाकुती. 2.5 kg मटन आहा तें बरें कट करून पीसीस करूंक जाय म्हाका. मोठे मोठे पीसीस आहा. वॉश करूंक जाय आनी बरें मॅरिनेट करून दवरूंक जाय. सॉल्ट, टर्मरीक आनी गोवन विनेगर. आनी हें जावन आसा म्हाजें विस्वास ग्रेटेड कोकोनट. हें फ्रोज आहलें मायक्रोवेवान घालून मातशें सॉफ्ट करूंक जाय. ओपन करून सारकें गोड आहा, सारकें स्ट्रॉंग आहा, येन्ना सुणपाना. आनी पोटेटो एक बॅग हाडला 1.59p चे आमचें टील डेट शॉपायलें. आनी कोरिएंडर नाहली माकडें सो एक बंच हाडला कोरिएंडर. हेस्ताराक पावयलें स्कुलाक, निस्तलाक पावयलें आनी सोमतें कोरिएंडरूय घेवन येयलें. कित्याक शाकुतीक कोरिएंडर आहल्यार बरो फ्लेवर येता आनी पोटेटोय आहल्यार शाकुती मसाला लागल्या उपरांत 2 kg आहा हे. बरें पीसीस करून घालूंक जाय म्हाका. आनी मिल्क बॉटल काबार जालेली सो मिल्क बॉटलूय घेवन येयलें. 21 Jan लास्ट डेट आहा. ओके. हें कितें आहा तें करूंक जाय म्हाका. आनी आतां सगळें बेगीन बेगीन शाकुती मसाला फ्राय करूंक जाय आनी मिक्सरान घालूंक जाय आनी रायस करूंक जाय. आयची रेसिपी आहा शाकुती करी वीथ मटन हें शाकुती मटन आनी रायस. ओके. वेरी इजी एंड सिंपल रेसिपी. ओके. आतां कितें आहा तें करूंक लागता बेगीन बेगीन. रोखडो म्हळ्यार हाडपाक टायम जाता भुरग्यांक. ती स्कुलाक आहा तेन्ना मातशें बरें सुसेगाद करपाक. आतां 9:30 जाल्यार मॉर्निंग कितें ब्रेकफास्ट केला हांवें आनी कितें आहा तें कुकींग करपाक जाय म्हणटा आतां. मागीर कुयनीक व्हरपाक टायम जातलो 12:30 म्हणल्यार. म्हणजे रायस ऑलरेडी हिंगा रेडी आहा. आयज रायस कांय नाहलें, सगळें काबार जालेलें रायस. सो फ्रेश करूंक पडलें म्हाका रायस. फ्रिजीन मातशें आहल्यार मातशें इजी पडटा केन्नाय. सो म्हाका फूल पॉट आयज करूंक पडलो रायस हांडी. आनी म्हाजें ग्रेटेड कोकोनट बरें फ्रोज आहलें तें बरें मायक्रोवेवान घालून पयलें गरम केलें हांवें. आनी मागीर फ्रायींग पॅनाचेर घालून फ्राय केलें. ऑनियन पयलो घातलो फ्राय करूंक. 2 चॉप्ड ऑनियन, मागीर ग्रेटेड कोकोनट आनी मागीर टॅमरिंड आनी कोरिएंडराचे स्टेम मातशें मोठ्ठे मेवले म्हाका. ते मिक्सरान घालतलें आनी मागीर पेस्ट जावन मागीर कोकोनटाक बरो फ्लेवर येतलो शाकुतीक. ओके. आनी एक कट करून दवरलें हांवें कोरिएंडर फ्रेश वॉश करून. ती वयल्यान घालपाक थोडी जाल्या उपरांत शाकुती मसाला ही पेस्ट जाल्या उपरांत फ्राय करपाक हांडयेन एकू बाराबर फ्रायींग पॅनाचेर घालपाक घाल्या. आनी थोडीशी गार्निशींग करूंक वयल्यान घालपाक दवरल्या हांवें. बरी फ्रेश आहा कोरिएंडर. बावलेली मेवंक ना म्हाका ती. सो बरो फ्लेवर येता आनी कलरूय येता. ओके. हें कितें आहा तें म्हाका आतां मिक्सरानू घालपाक जाय मागीर जालें मागीर. आनी कितें आयडन आहली ती धुवन काडली सिंकान क्लीन केली. आनी मटन आहा मातशें कुकरान वीथ सॉल्ट, टर्मरीक, जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी विनेगर, गोवन विनेगर. सो म्हाजो आतां मिक्सरान मातशें घालपाचें उरलां आनी पेस्ट करपाचो उरला. तो शाकुती मसाला मातशें गरम आहा म्हूण उरलां घालपाचें. अशें थंड जाल्या उपरांत घालतलें नाल्यार मिक्सर ऑन जावपा ना म्हाजो गरम आसतना घातल्यार. सो ह्यो वॉश करून दवरला हांवें. थंड जाल्या उपरांत ह्यो सगळें कितें आहा पळय तें
चून कोकोनट मागीर कोरियंडर सगळें ऑनियन सगळें घालून पेस्ट करपाचो. आनी हे म्हाजे पोटेटो हा 2 kg ऑफ पोटेटो आहले ते सगळे पोटेटोय घातले हांवें. मागीर चॉप्ड ऑनियन आहलो तोय घातलो, करी लिव्स आनी कोरियंडर आनी थोडेशें उदीक घाला फ्राय जावपाक. हें बॉयल जावपाक बरो पोटेटो नाजाल्यार निंबोर उरता. सो बरो बॉयल जावं दी. 2 kg ऑफ पोटेटो घातल्या फूल पॅकेट हांवें, कित्याक म्हाजें मटन शाकोती 2.5 kg हा न्हू. सो तितून बरें मिक्स जातलें आनी बरो फ्लेवरूय येतलो. मागीर हाय फ्लेमीचेर हा. सो एक विसल जाल्या उपरांत ह्यो कुकर बंद करतलें हांव. हाय फ्लेमीचेरूच हा म्हाजी कुकर म्हणटा. एक विसल जाल्या उपरांत बंद करतलें हांव. चडशें सॉफ्टू आसता तें मटन, बेगीन जावपाक जाय म्हूण कुकरान घाला हांवें. म्हाजें रायस हा हिंगा ऑलरेडी डन आनी मटन शाकोती हा रेडी. इतली बरी आनी यम्मी जाल्या. तेका जो फ्लेवर बरो येयला हाडाचो सूप विथ पोटेटोज, कोरियंडर, गोवन विनिगर आनी ते कोकोनट ग्रेटेड हा न्हू विस्वास. ते पॅकेट एकदम बरें क्वॉलिटीन घेतलें. हाडल्या उपरांत बरें डिपान दवरपाचें. वयर दवरल्यार पिड्यार जाता, डिपान दवरल्यार मातशें बरें उरता. फ्रोजू दवरपाचें तें. सो मटन शाकोती इज ऑलमोस्ट डन. सो हेच तराक आतां लंच प्लेट वाडटा हांव. सो ऑलमोस्ट लंच टायम ना. रायस वाडटा तेका हांव. भूक लागलेली हा, मामा बेगीन हाड म्हणटा. आपल्याक रायस आनी हें मटन शाकोती. सो तेजी सारकी फेवरेट. रायसूय बरो जाला लॉंग ग्रेन. आनी चड वगत दवरल्यार सारको मोव जाता, मागीर बरो लागना खावपाक सारकें. ह्यो आतां मिडियम हा लॉंग ग्रेन पळय. लॉंग ग्रेन एक पावटी मातसो वगत जालो मोडलो रायस म्हणटच बरो लागना. सो रायस वाडलो तेका आनी उरल्यार मागीर कुयनी हातेलें मातशें सुबेजू वता. सो रायस जालो हिंगा रेडी आनी आतां मटन शाकोती वाडटा विथ बोन, पोटेटो ऑल. बरो फ्लेवर येयला. व्हेरी इजी एंड सिंपल रेसिपी. एका वरा भितर जाता, व्हडलोसो टायम लागना. तेका चडशे असले बोन पीसीस लायक हे बोन हाडाचो आनीक टेस्ट येता न्हू. विथ पोटेटोज ग्रेवी मातशी उणी खाता तें सायडीकू वाडटा. आनीक बोन मामा ब्रिंग मी बोन म्हणून सांगलां तेणें म्हाका. चडशें बोन लायक तेका. बोनाचो आनीक बरो फ्लेवर येता न्ही. तुमी ट्राय करून पळयात केन्नाय. मटन शाकोती हाडल्यार ही केल्यार बरी लागता. आनी सुर्या ह्यो मसाला मटन मसाला आनीक बरो लागता फ्लेवर. इंडियन शॉपार मेवता चडसो. ओके, व्हेरी इजी एंड सिंपल रेसिपी. ओके, चल कितें आहा तें दिता तेका जेवणाचें रेडी कोत्ता. ओके, मागीर मेवता तुमकां. कितें व्हिडियो आहल्यार मागीर शेअर कोत्ता.